भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्पणांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा आमी देवाक अर्घ दिता आसतना सगळो सप्टेंबराचो म्हयनो देवाच्या बळवंत हाताखाल आमकांच आमी समर्पण दिवंक जाय. कित्याक देव जावन आसा मोव. ताच्या मोगांत एकपणान कोण जियेता तो सदांच दैवीक सकत अनुभव करता. आज लुका प्रमाणे शुभ वार्तांत 22:10 म्हणटा. लूक चॅप्टर 10:41 म्हणटा की पूण सोम्यान तिका जाप दिवन म्हळें, मार्ता मार्ता तूं सबार संगती विशयांत खंत हुस्को करनासाय. मार्ता मार्ता तूं सबार संगती विशयांत खंत हुस्को करनासाय. आपुरबायचे उतार ह्या सकाळीच्या वेळार. मार्ता बरी देव म्हज्या लागीं आनी तुमच्या लागीं सेम विशय उलोवंक आशें ते आसा. प्रकाश, जॉन्सन, रिना, रेखा, लुविसा तुमी सबार संगती विशयान खंत हुस्को करनासा. देवाच्या महिमेखाल आज जियेत आसतना, देवाच्या हाताखाल तुमी जियेत आसतना, त्या देवाक रात्र दीस उलो मारता आसतना, ताच्या उतरां तें बळवंत जावन जियेत आसतना आज सबार संगती विशयान तुमी खंत हुस्को करता आसा. जाता की जायना. कसो वेता आमचो दीस. हे ऑपरेशन सक्सेस जाता की जायना. किमो घेतलो इवन कॅन्सर तो बरेपण लाभता की ह्या लाभाना. म्हजी शुगर त्याच लेवल आसता की हाय जाता आसता की उणी कित्याक जायना. आमचो बिजनेस फ्लॉप जावन आसा आमी उदरगती पावता की पावानात. जायते सबार संगत्यो घडये घडये मिनटांनी आमच्या मोतींत हर एक दिसा असली चिंतना येवन आसात. आज ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा आमी मागोवंक जाय देवाच्या बळवंत हाताखाल आमकांच आमी समर्पीत कर म्हणूंक जाय, जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या म्हजे काळीज कर तुज्याच काळजा सारके. सदांच तो बापा थंय एक जावन आसलोय. दिसांक हर एक दिसा प्रीच करणं, पिडेस्तां भलाय गुण करणं, सर्गीच्या परगटिंग नासत्या वेळा रातच्या वेळा तो बापा लागीं उलोवन आसलाय.
मोगाचें हे सप्टेंबर म्हयन्यांत आमी थारोवंक जाय. नव्यान असो आज 8वो दीस जावन आसा, 8वो दीस जावन आसा. प्रत्येक आज आमी थारोवंक जाय ह्या दिसांनी ह्या सप्टेंबरांत म्हज्या सुम्या सांगता थोडो वेळ हांव खर्च करता आनी म्हज्या सुम्याला उलयता. हांगा म्हणटा पळय बापूर बायन, पूण सुम्यान तिका जाप दिवन म्हळें, मारता मारता तूं सबार संगती विशयांत कोण तुस्को करनासाय. सबार संगती तुज्या मोतींत आसात, सबार राटावळ्यो तुज्या मोतींत आसा, सबार संगते विशयांत तूं खंय तुस्को करनासाय. ओळी 40 म्हणटा, पूण गरजेची एक मात्र मोरयेन बरो वांटो विसरून काडला. गरजेचे आज आमच्या जिवितांत गरजेचे जावन आसा जेजू, गरजेचे जावन आसा देवाचे उतार, गरजेचे जावन आसा देवतेची सकत. आज आमकां कळीत आसा जेजूच्या ब्रह्मचार कांयच करूंक जायना म्हणून. खंय गोवन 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 जावफ्रो म्हाका मागणें नाका, म्हाका आराधन नाका, म्हाका मीस नाका, म्हाका कुमसार नाका, जावफ्रो जायते आमी चिंतेन निमाणें येवंक जाय. आमी थंयच थोड्या फावटी देव सर आमची मायंड डायवर्ट करता. इतली वर्सां तुवें मागणें केलें, इतली वर्सां तुवें मिसाच्या बलिदानां भाग घेतले, इतली वर्सां बायबल वाचले, इतली वर्सां सगळे शिकोवणे तुवें घेतले, कितें जालें? तूं थंयच आसय. म्हज्या मोगाचें न्हू, देव सराच्या बुलोवण्याक कान दिवचें नाका. त्या खातीर म्हणटा की पूण गरजेची एक मात्र मोरयेन बरो वांटो विसरून काडला. बरो खंयचो? साम 119 वर्स 68. देव जावन आसा बरो, देव जावन आसा बरो. मोरयेन देवाक म्हणल्यार जेजूच्या तोंडांतल्यान भायर येवची जिवी उतरां तिणें अनुभव करून येतली आनी जेजूक तिणें विसरून काडलें. मोगाचें न्हू, ह्या सप्टेंबराच्या म्हयन्यांत आमी जेजूक घेवंक जाय, जेजू विसरून घेवंक जाय. जेजू आमच्या जिवितांत आदार जावन रावंक जाय. त्या खातीर म्हणटा की मोरयेन बरो वांटून विसरून काडला आनी तिच्या लागसो तो कोणूच काड व्हरचो ना. आज ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा निर्धार करया, बरो कुमसा जावया ह्या दिसांनी, ह्या हप्त्यांनी. कित्याक आमी फेस्ताच्या तयार आसा, मोती सायबीणीच्या कुटुंबाच्या फेस्ताच्या तयार आसता आसतना बरो वांटो म्हणल्यार देवाक मोरयेन विसरून घेतलो. आनी मोरी हर एक दिसा म्हणा लागली, हांव देवाची चरणां दासी. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू, आमी जेजूक सोम्याक विसरून घेवया. एक घडी आमचे दोळे धांपया, अर्घ दिवया ह्या सकाळीच्या वेळा. बापा, तुका आमी अर्घ दिता, तुका आमी वाकणटाव, तुका आमी दिनवासताव. तूं विस्वासी, तूं दयाळ, तूं मोगाळ, तूं काकुळदार. तुज्या भुरग्यांचो तूं मोग करताय. हर एक दिसा तुवें आमकां राखून व्हेलें. हर एक दिसा विंगड विंगड उतरांनी तूं आमचें उलोवन आमच्या आत्म्याक धैर्य दिवन आसाय. मात्र न्ही चंचल मोतीताव आमकां सुटका आनी सडवण लाभोवन आसाय. बापा, तुज्या अगणीत मोगा खातीर, तुज्या वर्त्या काकुती खातीर, तुज्या वर्त्या दयाळाय खातीर आज आमी काळज जाता. तुका आमी अर्घ दिता, वाकणटाव, दिनवासताव. तुज्या मोगाचें न्हू, एक घडी आमी या जुआंच्या पयल्या पत्रांत 22 वळी 16 आमकां म्हणटा. 1 जॉन चॅप्टर 4 वर्स 16 देवाच्या उतराचे बळवंत जावन रावया. कित्याक म्हणल्यार रे, फाल्यां 11 नव्यान परवा कुटुंबाचे फेस्त जावन आसा. ह्या दिसांनी नव्यानांत सदांच आमी भाग घेतला. कोंताचो तेर्स आमच्या जिवितांत ह्या दिसांनी सदांच आमी केला. हर एक जनपराचे आराधने भाग घेतला. म्हज्या मोगाचें न्हू, आज एक उतार हांगा अशें म्हणटा की कित्याक आमी तयारेर आसा. फाल्यांच्या नव्यान अखेर परवा फेस्त जावन आसा. कुटुंबांनी सांगाता मेळचो दीस जावन आसा. माया मोगाचो दीस जावन आसा. आज उतार म्हणटा की देव म्हणल्यार मोग. जो कोण मोगान जियेता तो देवा थंय जियेता. देव म्हणल्यार मोग. जो कोण देवा थंय जियेता तो मोगान जियेता. आज प्रत्येक तरान आमी ह्या फेस्ताची तयारी करता आसतना देव म्हणल्यार मोग हांगा म्हणटा की पळा, देव म्हणल्यार मोग. जो कोण मोगान जियेता तो देवा थंय जियेता आनी देव ताचे थंय जियेता. आमी जावफ्रो आतांच आमी सगळी तयारी केला. जावफ्रो तुज्या भावा आनी भयणी ते मोगच ना. जावफ्रो कुटुंबां ते मोगच ना.
इवन अजूनही ती दुस्मान घे चिवणत आसा हांव एक पोरचे एक दीस म्हणलें की आमची फेस्तां तयारेर बरी चलते आसा आमचे करज जावं फुरो आदव्यांत काळ जावं फुरो बरो चलते आसा भितरली बदलावण अजूनही तशीच आसा गी भितरली बदलावण कितें म्हणी जाला गी कितें म्हणी आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करता गी आज आमी बदलाचे न्हय म्हज्या मोगाचेर आमची कॅन्सर पिडा बरी जावची इम्पॉर्टंट न्ही न्हय जावं फुरो आज बरें भलायकी म्हाका मेळची इम्पॉर्टंट न्ही जावं फुरो हाता पांयगटी घटाय म्हणजे घाय जाला खंय पेकचे ते जावं फुरो म्हाका गरजेचे वय ताच्यान की इम्पॉर्टंट जावन आसा भितरली बदलावण भितर म्हाका पेकोवणी मेळ्ळा गी भितरल्यान आज हांव हे सगळे वायट पावण मेळे पावण इवन अनिस्काळ पावण राग द्वेष क्रोध मोसोर बेबदे पावण अपस्वार्थ एकामेकाचे उलोवचे एकामेका सकयल घालचे इन्कार करचे खोडी काडच्यो असल्यो संवयो अजुनी म्हज्या भितर दवरना बसला गी मगाचे न्हू आज मार्ताक जेजू म्हणटा गी मोरयेन बरो वांटो विसरून घेतलो आज मोरये आमच्या मायांनी सेम त्या खातीर ती म्हणटा की हांव देवाची चरणां दासी तिणें बरो वांटो विसरून घेतलो बरो वांटो देवाकच हर एक दीस देवा सांगत रावून ती खालती जावन जियेली आज मोरी माय वर्तिकन देवान तिका उखल्लें त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमकां म्हणटा की देव म्हणल्यार मोग जो कोण मोगान जियेता तो देवा थंय जियेता आनी देव ताचे थंय जियेता ओळी 17 म्हणटा जर तेचे दिसा फुडें सरूं आमचे थंय धैर्य आसा जाल्यार देवाचो मोग आमचे थंय संपूर्ण जाला म्हणयेत मोगा मुंदर म्हणटा की ह्या संवसारान क्रिस्ता सारकी आमी जियेता म्हणलेंच कारण ओळी 18 म्हणटा मोग आसल्या कडेन भिरांत ना संपूर्ण मोग भे धांवडयता बे शिक्षेक संबंध जाल्ले नेमती जो कोण भियान जियेता ताचे थंय मोग संपूर्ण कथेक पावोंक ना ओळी 19 म्हणटा देवान आमचो पयलो मोग केलो देखून आमी मोग करचो देवान आमचो पयलो मोग केलो त्या खातीर आज आमी एकामेकाचो मोग करचो देवाचो मोग करता म्हूण उतार म्हणटा की आमकां आपुरबायन जाकोबाच्या पत्रांत 21:1 म्हणटा जेम्स चॅप्टर 1:22 म्हणटा की देवाचे उतार तुमी आयकल्यार मात्र पावना त्या उतरा प्रमाणे तुमी करी जाय ना तर तुमकांच तुमी फटयतात उतार म्हणटा की देवाचे उतार तुमी आयकल्यार मात्र पावना त्या उतरा प्रमाणे तुमी करीत जाय ना तर तुमकांच तुमी फटयतात सदांच 50-100 वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करून बायबल आमच्या हातान दवरन जावं फुडें सगळी मांडोळ आमी करन म्हज्या भावाचे अशें कोर्टान केस केल्यार ताच्या विशयांत आज नाका जाल्यार सांगून भोंवता जाल्यार ताचे विरुद्धपण हांव दोन घेता जाल्यार आज म्हज्या मोगाचें मागूंक जाय एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दिये देवा ह्या म्हयन्याचो पयलो शुक्रार तुमकां जण एकल्याचो आशिर्वाद असो बेसो जावन प्रत्येक तरां मोती सेवणीच्या फेस्ताची तयारी करता आसतना आमची काळजां मनां परिवर्तन जावं दी आमचें जिवीत एक नंदन जाल्लें जावंक जाय आमेन ह्या गायनांत आमी भाग घेवया हांगा अशी 2 टेस्टमनी आमी आयकुया Better my
सो मोरिए हो गर्सिया मोरिए मोरिए हो गर्सिया मोरिए सर्गीच्या दिसाचो आवरोर तूं गनाचो दीस तुका मान दिता सर्माये वर्णिता मोरिये हो गर्सिया मोरिये मोरिये हो गर्सिया मोरिये सोसनिकाय कालते por magodi niskar por upkar maye magta borvoshar parata morie ho garcia morie ho garcia प्रेज द लॉर्ड. रोहन म्हणलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हज्या बायलेचे किडनीचे डायलिसीस आसले ते बऱ्या तरान जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार आमी व्हडा बावडतान मागोवन आसल्या. आतां म्हज्या बायलेचें डायलिसीस बऱ्या रितीन जावन ताका संपूर्ण पेकवणी फावो जाल्या. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्यादेवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. कोडी अळटावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या पुताच्या फ्रेंडाक 7 म्हयने जाल्यार दुबयंत काम नातल्लें. म्हज्या पुतान म्हाका ताचे खातीर मागोवंक सांगल्लें. हांव सदांच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा बावडतान ताचे खातीर मागोवन आसली. तशेंच हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक ताचे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा बावडतान विसारन आसल्या. आतां ताका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्यादेवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. जणेक लूक चॅप्टर 1 वर्स 46 to 55 जणेक उसारया आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. तवळ मोरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक गाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकाथय संतोषान उडटा. कित्याक आपले किरकोळ चरण दासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडा सर संतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतल्यो. कित्याक शक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यांत. भाग्यवंत ताचें नांव. आपणाक भियेतल्यांचेर दाखयता तो काकूट. संतते थावन संतते पर्यंत आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयला. आपल्या काळजांत वडपण चिंतल्या गरव्यांक ताणें दुस्पटायल्यांत. पदवेदारांक उंच आसनां थावन ताणें सकला घाल्यांत आनी किरकोळांक उंच उबारल्यांत. भुकेल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यांत आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटी धाडल्यांत. आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बसवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. उगडास ताणें दवरून दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताचे संततेक सदांकाळ. प्रेज द लॉर्ड. कोडी अळटावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या घोवाक डेंग्यू ताप आयिल्लो आनी ताचे प्लेटलेट्स
प्लेटलेट्स मस्तू उणे जाल्ले. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी सदांच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंतांत हांव वडा बावार्थान मागोवन आसली. आतां म्हज्या गोवाक संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. स्टेफी म्हणली भयण आपल्या आवयची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या आवयक दोळ्यांचे प्रॉब्लेम आसा म्हणून हॉस्पिटलाक आमी दाखयल्लें. थंय तांणी तिका आय कॅटरॅक्ट जाला, तुरंत सर्जरी करूंक जाय म्हणून सांगलें. तेन्ना हांवें म्हज्या आवयची सर्जरी बऱ्या तरान जावचे खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतार हांव आनी म्हजी मम्मी सदांच वडा भावार्थान उसार नाशिल्ल्या. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार वडा भावार्थान आमी मागोवन आशिल्ल्या. आतां म्हज्या मम्मीची सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या खातीर हांव देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. एक घडी आमच्या दोळ्यां आमी धांपया. ह्या सकाळच्या वेळा म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा देवाक आज आमी अर्गां दिवया. माग्या आमी विशेष रितीन सुमेची दैवी सकत आज आमचे दिवन येऊ दी. मोगाळा बापा, तू विस्वासी आनी दयाळ जावन आसाय. बापा, तू जावन आसाय मोग. ह्या सगळ्या सप्टेंबराच्या म्हयन्यांत आमी मोगान जीवन दुस्मानकायेची, काळोखाची, अंधकाराच्या पदवेतावन आमकां सुटका आनी सोडवण लाभय. प्रत्येक तरान ह्या फेस्ताच्या तयार आसता आसतना आमची काळजां मोना उस वाडाय. एक निर्मळ काळीज, एक नवें जिवीत आमकां फावो कर. देवसराच्या, काळोखाच्या, अंधकाराच्या वायट संकळेतावन आमकां सुटका लाभय. बापा, ह्या सकाळच्या मागता बापा, आमचेले माग म्हणल्या हर एकल्या बाबण्यातीर कोण आयसीयूत आसात, कोण वेंटिलेटर आसात, कोण मरणाच्या तणीर आसात, कोण लास्ट स्टेजीर आसात, आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, आज कोणाचें किमो घेवच्या स्थितीर आसात, आज कोणाचें ओपन हार्ट सर्जरी आसा, आज कोणाचें डायलिसीस आसा. येसुम्या आज तांची काकूत कर. तुजी दैवी गुण जावची सकत तांच्या कुडीच्या विश्व्यांनी वळोन येवं दी. तुज्या बोबागेवत अमोलीक रक्तान तांकां देवन नितळ कर, आशिर्वादीत कर आनी बेसांवानी बोर. जेजू, आज आमी तुजे लागीं परतून मागता. आमी ह्या फेस्ताची तयार आसतना एका मोनाची आनी एका काळजाची आमकां जण एकल्यांक कर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाच्या न्हू देवा अर्घ दिता आसतना ह्या दिसांनी आपुरबाय कुमसा जावया आनी नितळ काळजांत एकूटाम जावन हे फेस्ताचे दीस आमी आचरण करता आसतना तशेंच त्याच मोरयेची बेसांवां आमच्या कुटुंबांत जण एकल्यांक फावो जावं दी. म्हज्या मोगाच्या न्हू आज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जावन आसतना सेंट जॉन द इव्हांजलिस्ट चर्च मरोल त्या सुवातेर सकाळी 10 ते 3 वरां पर्यंत अर्घ वांकाणी, शिकोवण, मिसाचें बलिदान आनी पवित्र सक्रामेंताची विशेष आराधन आसतलें. येया व्हडा संख्यान त्या सुवातेर आनी सुमेची दैवी सकत अनुभव करया. दनपार 3 ते 4 लायव्हाचेर पिडेस्तां खातीर विशेष मागणें माग्या संवसारांत कश्ट वतल्या जण एकल्या पिडेस्तां खातीर. आमेन. पराच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. लिजा म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांव 2.5 वर्सां थावन कामा खातीर राखून आसली आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतार हांव सदांच वडा भावार्थान उसार नाशिल्लीं. तशेंच डिवायन मर्सी पंगडाच्यांनी चलोवन वरच्या 10 ते 11 वरांच्या इंटरसेशनांत हांव वडा भावार्थान मागोवन आसलीं आनी आतां म्हाका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. ग्लोरिया म्हणली भयण सिंधुदुर्गांतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका एकलो कॉल करून मस्तू सतयतलो आनी म्हाका मस्तू उपाद्र दिवन आसलो. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक म्हजे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतार हांव वडा भावार्थान सदांच उसार नाशिल्लीं. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार वडा भावार्थान हांव मागोवन आसलीं आनी आतां ताणें कॉल करचें पुरा रावलां आनी हांव संतोश बरयत समाधानेन आसा. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांवें म्हज्या डिप्लोमा एग्जामा खातीर
डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्ली आनी आतां म्हज्या एग्जामांत हांवें बरे मार्क्स काडल्यात. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण कोडयाळटावन आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांव भायल्या गांवाक हेची प्रोसेस कर नासल्ली आनी तांतू ते प्रोसेसांत मस्त स्टेजस आसले आनी तांतू म्हजे 2 स्टेज जाल्ले मागीर आनी दुसरे स्टेज जावंक डिले जालें आनी तशेंच म्हजे पुलीस एन्क्वायरी जावचे बऱ्या तरान जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्ली. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागो नासल्ली. आतां म्हाजें पुरा क्लियर जालां. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू.